बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची अस्कतकाय, आमची पातकां वळखून घेवन देवा लागीं बोगसाणे मागया. आदारलेल्या पातकांची दूख धरून सांगात आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या भाग्यवान सदांच अंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूत सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुझे पवित्र सभेक सदां काळ तुजे काकुळतीन सांबाळ. मनीस इतलो अस्कत की तुजे विणेन तो पडटा, देखून तूं सामका वायटा विघ्नांतले निवार आनी तारणाचे वाटेन चलूंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसाइया प्रवातेच्या पुस्तकांतले वाचप. सोदोमच्या फुडाऱ्यांनो, सर्वेस्पराचे उतर आयका. गोरोमाच्या लोकांनो, आमच्या देवाचे शिकवणे कान दिया. तुमकांच दुया नितळ जाया. तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा. आनी की वायट करिनाकान. बरें करूंक शिका. न्याय नीत सोदा. कश्टतल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विधवेचो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी लाल आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातेली. ती रक्तावर्णाची आसल्यारी ती कापसा परी धवी जातेली. हांव सांगता तें आयकून तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करून उपराशीत जाल्यार तलवार तुमकां ग्राशितली. कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान हें सांगलां. देवाचें उतर.
आपली सालसंकट सारखी कणगेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली सालसंकट सारखी कणगेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुझ्या यज्ञाविशान कसलीच सुख हांव लेखिना. तुज्यो होम बल्यो सदांच म्हजे मुखार सडत आसा. तरी तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेकून हांव मागचो ना. तुज्या हिडांतले बोकडे म्हाका नाका. आपली सालसंकट सारकी कणगेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उसरून तुका कशें पुटवता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वंटाचेर कित्या. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपर्वा करता आनी म्हज्या उतरांक कान दिना. आपली सालसंकट सारकी कणगेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. असली तुजी कर्तुवां आसता हांव भोगो रावलो म्हूण. देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय वे. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची सालसंकट सारकी कणगेता ताका देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली सालसंकट सारकी कणगेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली सालसंकट सारकी कणगेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. होगला महिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. होगला महिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुमची सरपतकां तुमचे तान हमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवें काळीज आनी नवें मन तुमचे थंय रसा. होगला महिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो. शास्त्री आनी फारिजीव मोयजेचे बसकेर बसून आसात. देखून ते तुमकां सांगता ते सकट तुमी करा आनी ते शिकयतात ते तुमी पाळा. पूण ते करतात
तेच परी तुमी करिनाकात, कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वावोंक तांकां नातले बरे बांदून मनशाच्या खांदार ते चडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. सर आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हळ्यार इराद्यान ते करतात. आपल्या कपालार वा बावड्यांक बांदलेले विंचणारी फातरांचो चामड्या पेटयो तो रुंद आनी रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्ता परबांनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनेगोग सभेंत मुखलो बसका तांकां जाय. पेटे सालांत लोकांन तांकां सलाम केल्यार आनी राबी म्हळ्यार तांकां बारीच खुशी. पूण तुमकां कोणेय राबी म्हणून उलो मारचें नाका, कित्याक तुमचो राबी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका भाव भाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो मारिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो सर्गार आसा. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणेय म्हणचें नाका. तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो चाकर जाय. जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता देव ताका वर्तो करतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, किर्तनाच्या पुस्तकांत आमी आयकता प्रामाणीक मनशांनी केल्ली स्तुती देवाक सोबता. आमकां हर एकल्यांक एक आपोवणें आसा. त्या आपोवण्यांक आमी प्रामाणीक मनशां जावन जियेलें देव आशेता. आनी हर एकल्यांनी आमी देवाची खुशी करूंक प्रयत्न करूंक जाय. जो कोण देवाची खुशी करूंक सोदता, देवाची खुशी करच्याक पयले मेट जावन आसा खालतेपण. जे कोणाच्या जिवितांत खालतेपण ना ताणें आपल्या जिवितांत देवाची खुशी पाळूंक असाध्य जावन आसा. तर आमी एक बरें क्रिस्तांवपणाचें जिवीत आमी जियेता. जर आमचो भावार्थ दिसान दीस चड गुंडायेचो आनी बळादीक जावंक जाय, आमी हर एक दीस सोम्याच्या उतरा प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करता, तर आमच्या जिवितांत खालतेपण आसूंक जाय. जर आज आमी आयची दोनूय वाचपां नियाळत आसतना आमकां एक संदेश जे वाचपा मुखांत आमकां मेळटा, आमी कपट ह्या बरी जियोवची गरज ना. आमी कितेंय आसूं दी आनी कशेंय आसूं दी, आमचे जिवितांत प्रमाणीकपण अति गरजेचें. आमी आमच्या जिवितांत जायते बरी कामां करूंक प्रयत्न करता. गरिबांक आदार दिता, पिडेस्तांक कुमक करता आनी जायते तितले बरी कामां करता आसतना आमच्या ह्या बऱ्या करण्याचो उद्देश कसलो जावन आसा. जर आमी सोशल मिडियाचेर रिल्स आमी स्क्रोल करतना सबार व्हिडियोज आमकां थंयसर पळोवंक मेळटात. जायते जण बरी कामां करतात. पिडेस्तांक आदार दिवचे जावं दी, गरजेवंतांच्या गरजेक पावचें, आनी ह्या सर संगती फाटल्यान आमचो उद्देश की आमी ह्या कॅमेराच्या व्हिडियो मुखार आमी येवंक जाय. जी आमी करचीं कामां लोकांनी पळोवंक जाय, वा निजाय की आमच्या काळजांत तें प्रामाणीकपण आसा तें देवाक मेचवंक जाय. हे जावन आसा प्रस्न मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी नियाळया. जे आमची चाल चमकण आसा, जी उतरां आमी उलयता, ते सगळे आमच्या करण्यांक ताळ पडूंक आसा. जर आमच्या काळजांत वायट खोटेपण धरून
भायल्यान आमी बरी व्यक्ती एक कपटपणाचे जिवीत आमी जियेता तसल्या मनशाची स्तुती देवाक शोभना. जे आयचे उदाहरण आयच्या शुभवर्तमानांत आमी पळोवंक शकतले हांव. फारिजेव जावन आसलेले नावार्थीक मनीस समाजेंत व्हरतो स्थान मान तांकां आसा. पवित्र पुस्तकाची बरी जाणवाय तांकां आसा. कायदो पाळटा आसतना कसलेंय सुख नासतना ते कायदो पाळटात, पूण जे तांच्या काळजांत देवा थावन ते पयस आसात. तांच्या काळजांत देवाचो मोग ना. केवळ दाखोवच्या रुपार तांची कृत्यां मनशाच्या दोळ्या मुखार बरी कामां करतात म्हळ्यार एक समजणी दिवचे पासून तांचें जिवीत ते जिवन आसात. त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमच्या जिविताचो उद्देश कसलो हे आमी समजून घेवचें अति गरजेचें जावन आसा. इजाया प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपान म्हणटा, आमी हर एकल्यानी वायट सोडूंक आसा आनी बरेंच धरूंक आसा. त्या देखून हर एक मिसाच्या बलिदानांत आमी मितरिक्षा आदी आमची पातकां वळखून घेवन हांव पातकी मनच्या द्वारे आमी देवा लागीं बोगसाणें मागता. केवळ हे बोगसाणें मागता आसतना केवळ ते आमच्या पुस्तकांत ते मागणी आसा म्हणल्या खातीर आमी म्हणटा, वा निजायकी आमी सोम्या मुखार येता आसतना ही बली आमी देवाक भेटयता आसतना निजायकी आमच्या काळजांत मन परिवर्तन करून घेवन जे कोण आमच्या काळजांत दुस्मानकाय आमी धरून घेवन आसा, जे वायटपण आमी धरून घेवन आसा, ते आमी सांडून सोम्या मुखार एक नितळ काळजाची नितळ अंतस्करणाची जावन एक प्रामाणीक मनशान जावन देवाचें आराधन करूंक आमी येता. हे जावन आसा प्रश्न. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्यान जे आपोवणें दिलां हांवें आरंभाक सांगलें, पयले आमी एक भावार्थी क्रिस्तांव जावन जियोंक जाय. आमच्या जिविताच्या पैणांत कितेंय येवं दी, कश्ट येवं दी, आनवारां येवं दी, पिडा येवं दी, मरण येवं दी, कितेंय येवं दी, आमी सोम्याक विश्वासी जावन चलोवंक आसा. आमचो आदलो देवादीन पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 अशें म्हणटा, हांव कितें म्हणलें संपूर्ण रितीन हांव समजून घेता. हांव जावन आसा एक अस्कत रचना, धुळीनी मातयेनी म्हाका केल्लो आनी मातयेक हांव फाटी वेतलो. कशें सिंजीच्या गोबराच्या बुधवारा दिसाक आमच्या कपालाचेर गोबर लावन याजकांनी उतरां उलयलीं. आनी पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 मुखारसून म्हणटा, हांव मातयेचो जाल्यारी, हांव मातयेक फाटी वेता जाल्यारी तरी देवान म्हाका आपणाच सारक्याचो आनी सुरपायेचो म्हाका रचलेलो आसा. देवान आपलो स्वास म्हज्या नाकाच्या फोडांनी ताणें फुकलेलो आसा आनी हांव एक जिवे मंदीर जावन ह्या संवसारांत जियेता. आनी अशें आसतना आमी हर एकल्यांनी देवाची खुशी करची गरज आसा. कशें जेजू क्रिस्तान आपल्या जिवितांत संपूर्ण रितीन देवाची खुशी केली. विधेयपणान कुर्साच्या मरणांत तो भितर सरलो. आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत येवच्या हर एका कश्टांत, हर एका बेजारायेंत, दुखांत देवाची खुशी करची गरज आसा. आनी आमच्या हर एक परिस्थितींत आमच्या काळजांत आसूंक जाय देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. जर तर आमच्या जिवितांतलो हो मोग आमी काडून भायर दवरता तर आमकां एक क्रिस्तांवांक आनी दुसऱ्या धर्माच्यांक कांयच फरक आसचे ना. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ करता आसतना आमचो मोग जावं दी, आमी करची कामां जावं दी, आमी करची हर एका करणी कपटपणाची जावंक नजो. बगर देवाक मानतात असली, देवाची मोगाची भुरगीं जावन आसले वरवीं देवाचे सैम आमच्या जिवितांत आमी वावयता देखून पवित्रात्मेचें मंदीर आमी जावन आसल्या देखून हर एक दीस आमच्या जिवितांत प्रामाणीकपणाचें जिवीत जावंक जाय. त्या देखून जेन्ना आमी प्रामाणीकपणाचें जिवीत जियेता, कपटपण आमी सांडटा, त्या दाळा आमी केल्ली स्तुती देवाक मानता. तर देव आमकां ही कृपा फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. सर आमचो गरजो, सर आमची मागणी भावार्थान आनी विश्वासान ह्या घडयेक आमी उचारुया. सर्गीच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या बाप साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो दीस चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार
अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी संवसारी आनी लौकिकी संगतीक बुलोवन तांची जिणी ओगडाय नाशें भगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थीच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांता आंतोनीच्या भक्तिंकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार सांडून हाडून ह्या पूत शेतांक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूंच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामांक विविध रितीन आदार दिलेल्यांचेर आनी उदार मनाच्या धानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शेंबरांनी तांकां फाटीं दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मौन राहून आमच्या वैयक्तीक गरजा पासत मागया. सर्गींच्या बापा स्वीकार कर ही मागणी आमी भावार्थान आनी खालतेपणान विचारल्यात आनी सबार मागणी आमच्या काळजांत आसात बापा ती तूं जाणाय. तुजे कुशे प्रमाणे सांत आंतोनीच्या मजतीन आमच्या जिवितांत ती पुर्ती कर. हें मी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी द्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी द्यो. हुंडो आनी वायन मेदीशी आयल्या पिनवाशी काळजांत्यो तुका अर्पिता. आमकां सामी तुका काणीक जावं दिता. स्वादीक मोगान तुज्या जियेवंक आशेता. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी द्यो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानतात तसलें जावं दी म्हूण मागात. दयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर. संवसारी खोटेपणांतली आमकां धुवन काड आनी पास परबेच्या समयार सर्गीची देणी घेवंक आमकां पावय. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. आमचे काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सरू काळी आनी सरू थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फार मायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दांबून दवरतल्या.
अशे आमचेर मस्तीचेर आमी जैत वर्तेल्या तुज्या काळजाचे उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजांक उदार जातेल्या आनी आमकां उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतेल्या हे परी आमचे सोडवणेचे परबे तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जेतच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशे पासूत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमकांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळपणान फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मुरये देवाचे माये संगाती भगवंत जुजेत जपती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन.
आमच्या सोडवणदाराची याजना मनान धरून ताणेन शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडये तू संसाराचे पाप काडले, आमची काकूट कर. देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काडले, आमची काकूट कर. देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काडले, आमकां शांती दी. संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका बलकी मेळटली. क्रिस्तूची कूड निरगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळून. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, तुज्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय, ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आदार दी आनी आमचे जिवीत अदीक खरेपणी क्रिस्ती भक्तीचें जिवीत जायशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवय आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पयल्यान पयलें केरेकटे सांत आंतोनीच्या ह्या पोंतळाक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत हांव मागतां. लांब वर्सांची दीर्घ चरित्र ह्या पोंतळाक आसा. साद्या मापान हांगासर आराम जाल्लें हें भक्तीपण आज तें नावाडलां आनी लोकां मोगाळ जालां. तो वळतावन ह्या दिसा वरेक जायते भक्तीक हांगासर येवन गेल्लेले आसात आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन तांच्या गरजांक देवातावन व्हड आदार तांणी जोडलेलो आसा. देवाचें व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत जाल्लेलीं आसात. आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान ह्या पोंतळाक आयिल्ल्या तुमकांय जो आदार तुमी सोदून आयल्यात त्या गरजांनी सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार तुमकां मेळोवन दी. देवाचीं व्हड कृत्यां तुमच्या जिवितांत जावं दी म्हूण हांव मागतां आनी म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांक तुमचे पासत हांव मागतलो म्हणून म्हजी मागणी ह्या वखदां हांव तुमकां बसयतां. ह्या पोंतळार तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे हर एका मंगळारा
सांत आंतोनीचें देवासांव आसा. सकाळीं जुस्त 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, उपरांत मिसाचें बलिदान, उपरांत नोवेन आसतलें आनी नोवेना उपरांत भक्तेकांक सादें जेवण आमी दितेलें. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. कोणाक मंगळाराचें या हप्त्या मदल्या हेर दिसांनी ह्या पोंतळाक येवन मागोवंक साध्य जाता, तांणी आयताराचें ह्या मिसाच्या बलिदानांत येवन वांटो घेवयेत. तुमची मागणी सांत आंतोनीचो विनवणेचो आदार घेवन देवाक भेटोवन दिवयेत. ह्या पोंतळांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन ही सेवा गरज असलेल्यांनी फनामुखांतर सुरवेरस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन ह्या पोंतळाची भेट करतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार सुरवेरस आमकां कळयल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशेतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक कोणायकी आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुर्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणेन दिवन ह्या जेवणा बाबतींत तुमी आदार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत जायती अभिवृद्धी जावंक आसा. आमकां अशें पळयल्यार जायती अभिवृद्धी जाल्ली पळोवंक मेळना. कित्याक म्हळ्यार हांगासर आमी याजक आनी वस्ती करूंक सुरू करून जायतीं वर्सां जावंक ना. हांगासर हांव वस्तेक आयिल्लो याजक म्हळ्यार हांव दुसरो. म्हज्याक पयलें फादर झेवियर पिंटो सोडून 8-10 वर्सां हांगासर आशिल्लो. त्या देखून हांगासर आमचें याजकांचें आजारपण तितल्या मापा नातल्या वरवीं हांगासर जायती अभिवृद्धी जाल्ली आमी आमकां पळोवंक मेळना. आमी आतां अभिवृद्धी सकास आराम करूंक आराम केल्या. मुखार जायतीं कामां जावंक आसात. एक इगर्जेची आमकां गरज आसा. हांगासर हे आमकां पावना पावसाच्या वेळार बारीक कस जातात आनी इल्लोसो जागो आमकां घेवचें इल्लेशें प्लॅन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या फेस्ताच्या दिसांनी आमकां पार्किंगाक सयत जागो हांगासर अडचण जाता आनी एक 6,000 लोकांक बसचे तितलें ग्रावंड आमी लेवल करूंक आसा आनी असले जायती योजना आसात. ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजना आसा तें निर्गतिकां खातीर ह्या दुबळ्यां खातीर. त्या देखून हें थंयसर बगलेन आसचें निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजनांचें काम आमी हातीन धरलें आसा आनी तें त्वरीत गतीन आखेर जावनूच आसा. देवान निर्मिल्यार येवच्या फेस्ताच्या वेळार जुनाच्या 13 तारीखेर हांगासर आमी सांत आंतोनीची परब आचरण करता. त्या वेळार आमी उक्तावन करचें चिंताप आमचें थंय आसा. जायतें काम ह्या दिशेन जावंक आसा. कोणायकी हे दिशेन तुमकां दान दिवंक आसा जाल्यार आमचें सगळें हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमचें दान कुशेचें आमी दफ्तरांत घेता. ह्या योजना मुखांतर दुबळ्या धाकट्यां तें सोम्यांक आसा आमी पळयता. सोम्यान सांगलेलें आसा जें कितें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें म्हणून. ह्या मुखांतर सोम्यांचे सेवा करचें हें येवजन. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोगवडटां. प्रत्येक जावन संगीत दलां फेलिक्स डिसोजा, पियूस नगर फिरगजेचो ताचो उपकार भोगवडटां. तशेंच किर्तनां गावंक आनी गायनांत आमकां कुमोक करता रिना मेंडोन्स ताल्लूर ताचो आनी तशेंच गायनां गावंक कुमोक करच्या फिलोमेना टिचर रोजी आनी संगता हेर गायन मंडळीच्या सांजांचो उपकार भोगवडटां. तुमकां देव बरें करूं. आयच्या दिसा मिसाचें बलिदान आमचे पासत भेटयलेलें आसा. रवी होर्ता आनी अपुरबायेचो प्रसंग ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताणें दिल्लोलो आसा. होन्नावरतावन ते आयल्यात आनी तांच्या संगता एका पंगडाक ते हांगासर हाडून आयिल्ले आसात. ह्या वखदार तांचो उपकार भोगवडटां. फादर तुमकां देव बरें करूं. तुमच्या मिसावान तुमकां सर बरें मागता.
नंबर 16 नोवेनाचे मागणे आम्ही सांगता म्हणया ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवारां देवसार आणि स तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हण उगडास कर तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये तण जातात बंदिवानांचे संकली तुटून पडतात तोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ले वस्तू मेळतात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय सर पातयेनी तुजे दवर तुजे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे ये केरेकट्टेच्या असरेंगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफात तुझे मजत मागून या पंक्षताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय तांची मागणी आयकताय आणि तांचे कश्ट हाळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आणि तूं तांच्या गरजांक पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देण्या विशेष ह्या असऱ्यांचे सत्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. हे घडी पर आमच्या गरजां स्वामी उगडास करया. जे ते सवा आमी हांगासर हाडून आयल्या जे इरादे आमी हाडून आयल्या कोणा पासून मागोवंक आमी हांगासर आयल्या तांचे खातीर आमी करची मागणी आमचे इरादे आमचे त्या सवा सांत आंतोनीच्या पांयां तळी आमी दवरया. आमचे पासून माग म्हणून ताचे लागीं विनंती करया. आमी पातकी सांत आंतोन भाग्यवंत आमच्या पातक्यांच्या मागण्यांक भाग्यवंताची ससाय मेळटा तेन्ना आमची मागणी फळादीक जातात. आमची मागणी देव आयकता आनी आमकां व्हड आदार दिता. त्याच विश्वासान आमच्या गरजां खातीर एकामेकाच्या गरजां खातीर मागया. संगता हांगासर बरोवन गेल्लेल्या ह्या पुंतळाक भेट दितेल्या भक्तिकांच्या गरजां पासून मागया आनी तांचे त्या सवा सांत आंतोनीच्या पांयां तळी आमी दवरया. जाग्याक आनी घराक वचोंक वाट मेळचे खातीर भुरग्याचे देणे फावो जावंक परगांवांत बरें काम मेळोवंक भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक आनी उत्तम फलितांश तांकां मेळोवंक भुरग्याचे हट आनी राग पयस जावंक घर आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक BP आनी शुगर नियंत्रणांक येवंक कुटुंबांत शांत आनी समाधान आसूंक मुखल्या फुडाराक चिंतलेलें काम बेगीनच जावंक पोटांत आसलेले सिस्ट आनी हेर समस्ये पयस वचोंक आनी बरी भलायकी मेळोवंक रेण फारीक जावंक पांयांच्यो गांठी दूख आनी पाट दूख गूण जावंक हात दूख आनी तकली दूख गूण जावंक काजार जावंक मतीक उजवाड मेळोवंक काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावंक स्ट्रोक गूण जावन चलोवंक जावंक बरी सैरीक मेळोवंक आमाल पिवण्यांत सुटका मेळोवंक कुटुंबा भितरल्या आर्थीक समस्या परिहार जावंक बरो व्यापार जावंक रीण फारीक जावंक घर बांदूंक जावंक इस्रायल कटार दुबय असल्या गांवांक विजा मेळोवंक ऑस्ट्रेलिया UK अमेरिका असल्या गांवांक वचोवंक प्रयत्न करतल्यांक बेगीनच तांकां विजा मेळोवंक PR मेळोवंक आनी सगळी प्रक्रिया बऱ्या रितीन जावंक उस्मोड शेळ आनी एलर्जी गूण जावंक एकल्याक सुडाळ उलोवंक जावंक भुरग्याचें प्रस्तुतपण बेगीनच जावंक अक्रिस्तांव चेडवाच्या सांगतपणांतल्यान पयस रावंक बरें एक काम मेळोवंक जाग्याचे समस्या सारके जावंक कोर्ट केस इत्यर्थ जावंक जाग्याचो वांटो सारको मेळोवंक
विजाचे समस्ये सारके जावंक, कुटुंबाच्या सहसण्यां बरी भलायकी मेळोवंक, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावंक, सारकी दिश्ट मेळोवंक, तकले दूख आनी तकल्याचे समस्ये निवारोवंक, कुटुंबांत माया मोग आनी एकवट आसोवंक, 5 लाख पैसे पाटे मेळोवंक आसात ते बेगीन मेळोवंक, जागो आनी घर विकून वचोवंक, परगांवांत वावर नासलेल्या बरी भलायकी बरें काम फावो जावंक, तोंडा वयलीं कथां वचोवंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, कान सारके आयकूंक. ह्या तेसावांक आमची तेसाव आमी मेळोवया. प्रमुख जावन इराण आनी हेर राष्ट्रांनी उपजाल्लें झुजाचें वातावरण नितळ जावचे खातीर आमी मागया. ह्या वरवीं खंयच्याय लोकांक कश्ट जायना अशें, तांच्या जिवाक बादाक जायना अशें देव राखून व्हरून दी म्हणून आमी मागया. सगळ्या संवसाराक सोम्यान हाडिल्ली शांती विस्तारून दी म्हणून आमी मागया. सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार मागून हे मागणे आमी फुडें व्हरया. यो आमचो सर करचो देव आमच्या बापाच्या पांयां तळी तूं दवर, तुज्या मोगाळ विनंत्यान काकूळ तुदार देव ती मागणी स्विकार सुदी. सर कश्टांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले, पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक, ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनिया पासून विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली, तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिव आनी वर्णूक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. कितेंय भलायकेचे समस्या आसात जाल्यार ते सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या घरांनी, आमच्या सैऱ्या मदें, आमच्या सेस समारा, आमच्या इश्टां मदें कोणी पिडेस्त आसात जाल्यार तांच्या पासून आमी मागया. प्रमुख जावन किडनी, कॅन्सर आनी हेर समस्ये, गंभीर समस्या आसलेल्या पासून आमी मागया. ऑटिझम पिडा आसलेल्या भुरग्यांक बरी भलायकी मेळचे खातीर मागया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयनायक आमचे मागणे, आनी म्हजे बोब तुजे मुखार पावोवन दे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससण देवा, तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कस्तुंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तांक पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ते तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासाचे करी भक्तिमंतान जावन जियोवचे आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावूं. आमी सेंपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया.
सर्गीच्या बोमगाळ बापा आमच्या कुडियात्म्यांच्या गरजांक तो पावताय आत्म्याचें पोशण हे दळूस तुजे तान आमी घेतलेलें आसा आनी तुवेंच दिल्लेलें हें जेवण सेवक आमी वेता आसतना हें जेवण जायत्यांच्या त्यागाचो फळ जावन उदारपणाच्या दानाचो फळ जावन आमकां फावो जाल्लेलें आसा तांचो त्याग आनी तांचें उदारमण तूं आशिर्वादीत कर जे उपकार विसारन हें जेवण तांणी हांगासर दिल्लेलें आसा ते उपकार तांकां बेगीनच फावो जायशे कर आनी ज्या उपकारांक अर्गां जावन हें जेवण दिल्लेलें आसा तसले उपकार तांच्या जिवितान सदांच व्हड मापान तूं मुखल्या दिसांनी तूं कर आनी जें कितें बरेंपण तुवें तांकां दिल्लेलें आसा तें बरेंपण सदांच तूं तांचें तें सांबाळ हें जेवण सेवतल्या आमा सुमेसांचेरय तुजो आशिर्वाद घाल ह्या जेवणा वरवीं आमकां कुडियात्म्याची भलायकी मेळोवन दी हें जेवण एक वखद कशें आमचें तें वचोवन दी आनी ह्या वरवीं जी कितें अस्कतकाय आमकां आसा जी कितें पिडा आसा ती ताचे मुखांतर ती बरी जावंक दी आनी आमकां सुटसुटाय मेळोवन भलायकी मेळोवन सदांच ह्या संवसारांत तुज्या सांगातपणान संतोष पावोन आमी जियोंक तुज्या राजा खातीर वावरूंक आनी सर्गीचे वाटेन चलोवन एक दीस त्या सर्गीच्या जेवणांत तुजें सगळें आमकां बसोवंक तूं फावो कर हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आनी आमी सेवपेच्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमच्या स्मरणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.